ऑपोजिशन लीडर बराबर सीएमांक मेळले कितें डिस्कशन जालें कितें सांगला तेणी जे डिस्कशन जाले ते ऑलरेडी तुमकां ऑनरेबल ऑपोजिशन लिडर आमचे सर सांगलेले सरान सांगलेले आसा. आमी सीएम सराक रिप्रेजेंटेशन दिला आनी आमी आमचे जे ऑनरेबल ह्युमन एंड चायल्ड मिनिस्टर आसा तांकांय रिप्रेजेंटेशन दितली. आमकां कोर्टान वचपाचें नासलें ताका लागून आमी ऑपोजिशन लिडरा थ्रू सीएमाकय मेळ्ळी आनी आमी आमच्या ह्युमन एंड चायल्ड मिनिस्टराक मेळटली ते कितें म्हणटा तेचेर मागीर कितें आसा तो फुडलो. सीएमान तुमकां कितें सांगलें? सीएम रेडी आसा. आमकां आमचे जे टर्मिनेशन आसा ते रिवोक करपाक सीएम सर रेडी आसा. सो तेणें कितें म्हटलां टायम अमके दीस आमी करता अशें कितें सांगलें? ना, टायम कांय सांगूंक ना. आमकां आपूण रेडी आसा रिवोक करपाक म्हटलां ते आपूण उलयता म्हटलां. ओके, आश्वासन दिलां उलयता म्हटलां. कितलीं जाणांक टर्मिनेट? 7 जाणांक टर्मिनेट केलां. तुमी खंयच्या खंयच्या तालुक्याचे स्पेसिफीक कितें आसा? फोंडा, तिसवाडी, केपें, सांगे, धारबांदोडा. रिजन कितें टर्मिनेट खातीर? स्ट्रायक. ओके, 7 ओके.